तेका म्हाका हें सत 31 वर्सां पयलें कळीत जाल्ल्या घडयेता न्हू हांव कोणाक पळयला मनीस म्हूण लेखता न्हय धर्म न्हय जात कात न्हय कुळो न्हय ग्रेस्त न्हय दुबळो म्हज्या मतीक येना हें सत जाणा जाल्ल्या उपरांत जावं पुरो ताचो स्वभाव ताणें होगडायला ताजें व्यक्तित्व ताणें होगडायलां जावं पुरो पूण ताणें जोडीचें हेंच व्यक्तित्व कोणाचें जो आसा तो हांव म्हणल्यार देवाचें मनीस जाल्यार हर एकल्यानी तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यानी आपणायचें ताजें व्यक्तित्व ताजो सैम ताजें सारकें ताजो स्वरूप म्हणटा भायलें रूप न्ही भायल्या रुपांत आमी वडोली भावान सांगलें युनीक न्ही हर एक रस न्ही युनीक म्हळ्यार विशेश पूण जीव आज मोल जिवाक हर एका मनशाक मोल जिवाक देखून तो जेजून म्हळ्यार म्हज्या ल्हाना भावांक तुमी कितें केलें म्हाका तुमी केलें ताका भाव म्हूण लेखून ताका तिका भयण म्हूण लेखून आज जो मनोभाव तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते आयल्यार मात्र भाव भयण आमी देवाक वळखल्यार मात्र देवाचें सारकें स्वरूप कितें म्हूण समजल्यार मात्र आमी देवाच्या घराण्याचे देवाच्या कुटुंबाचे देवाच्या संततीचे म्हणून आमी सांगेत आनी कोण ताज्या देवाच्या सारक्या स्वरुपांत येदोळूत कितें जाल्या ते एकवटल्या तांचे सो आमी एकवटता ह्या जुदा कुळी आसा देखून तो जुवांच्या वंजनांत वचो 4 आनी 4 सांगता न्ही 1 जॉन चॅप्टर जुवांच्या पयल्या पत्रांत वचो 4 आनी 4 1 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 4 पूण भुरग्यांनो तुमी देवाच्या घराण्याची ऐका सारकें ऐका आमी हें उरलें बरें सोडा सांडा हांवें परचें एका शिकोवण्यान सांगलें न्ही गे 2033व्या वर्सांत आतांच्या बाप साहेबान पयल्यांत सगळ्या संवसाराच्या सर धर्माच्या सर डिनॉमिनेशनच्या सर वडिलांक ते दळ एकठांय करूंक येवजण गेलां कितें दळा 2033व्या वर्सांत 2033 म्हळ्यार 2000 वर्सां संपतात म्हणून जेजू ह्या संवसाराक येवन आमी तेदूर पर्यंत राखूंक आसा सांगा तेदूर पर्यंत राखचे की हांवें तुवें आमी एकवट सोडूंक हे 7 जाणां जावन देवाच्या घराण्याची जावन जियोंक आमी तेदूर पर्यंत राखूंक आसा कितें बरयलां भुरग्यानो तुमी देवाच्या घराण्याची आमी देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली देखून ह्या संवसारांत कोणीय तुमकां वो मेळ वो काले म्हणटा संस्थो वो धर्म वो खंय तें पंगड देवाच्या उतर सांगता कितें वाचलें न्ही माने त्या कपटी प्रवाद्यांच्या जैत वेल्ली हें गरजेचें इतले शिकोवणी आयकल्या उपरांत आनीकी तुमी ताका हांकां ताका काले म्हणटात ताच्या तांच्या संवसारी रितीन तुमी गुलाम जावन आसात गी ह्या समयाच्या एकवटांत आसात गी म्हणलें गरजेचें